डालने से फायदा नहीं ना, जब तक मैं दोनों पॉइंट कनेक्ट नहीं करता हूँ, ऐसा बीच में डाल के कोई फायदा नहीं, मुझे उधर से क्लियर चाहिए। ये देखो आपका ये रेडी है, आपका इधर रेडी डाल के क्या फायदा है? मेरा लोगों को वो प्रॉब्लम है, मैं भी मानता हूँ लोगों को वो प्रॉब्लम है, मैं इधर डाल के क्या फायदा? मुझे वहाँ से इधर पूरा कनेक्ट करना है। ये वीक में तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा अभी पूरा। फिर हम कितना दिन लगेगा? इनका होने के बाद हमको 10 दिन लगेगा सर। पूरा एरिया कंप्लीट है, हमारा लाइन पूरा शिफ्ट हो गया है। अभी जो भी एक्सकवेशन कर रहे हैं वो टाइम थोड़ा डीप करके वो पूछ रहा है मल्टीपल टाइम्स, मोर देन 15 टाइम्स। कंसर्न डिपार्टमेंट उसको बुलाओ, उसको ऑन द स्पॉट बुलाओ और वो टाइम तुम काम करो, उसको पूछ कर काम करने का, बराबर है ना? हाँ, बाकी लोगों को प्रॉब्लम नहीं आने का। ऑन द स्पॉट तुमको कौन कंसर्न डिपार्टमेंट बनता है ना, उसको बुलाओ, वो टाइम उसको ऑन द स्पॉट बोल के काम करने का। చాలా జయరాం నగర్ में उसको थोड़ा क्लियर करो। मेरे पास एक रिक्वेस्ट है सर, एंक्रोचमेंट वो निकाल देगा तो उससे कलेक्टर रास्ता बना देगा सर। अभी ये दोनों एंक्रोचमेंट निकालेगा, ये दोनों एंक्रोचमेंट। 15 डेज तो कितना टाइम दे रहा है? 15 डेज के बाद 13 डेज क्लियर पूरा रोड एक्सेस हो जाएगा पूरा। अभी एक महीने का पहले लोग को जाने के लिए ये क्या किया, इधर बुड्ढा लोग जाता है, सब लोग जाता है, इधर जाने को मिलता है क्या? देखो पहिला आधी दोनों सर माणशी तेवढी नाही होता आणि जाणते लोक कोण वयताले तू म्हाका सांग. एक मिनिट, आज दोघंही तुम्ही कोऑर्डिनेट जावाय इथे ना आयडेंटिटी किती इतली केअरलेस करताय म्हणा तुम्ही. 23 काय सारखे टायमार रिपेअर ना काय ना, सगळी लोकांना त्रास जाता. 150 200 टिप्पर उदक आल्या लोकांना. वॉट प्रॉब्लेम आता डिस्कस करताना वॉट प्रॉब्लेम भुरगीं वचपाचो प्रॉब्लेम मेन प्रॉब्लेम आमचे सिनियर सिटीजन हांगा तुम्ही एकमेकांचे लोटतले, आमी हांगा जन्मा तुकाराम करीत रावपाचे. थिंगा बोट लागला, फंक्शन चालू. अरे तुमचे फंक्शन खंयसून चालू हा? लोकांचे मेन प्रॉब्लेम आसा. 70-80,000 लोक रावता हांगा, इझी न्हू हे 2-3,000 न्हू. लोक कशे वचपाचे? इस्कॉलाची एक बस येना हांगा. डिजिबल भुरगे आसा हांगा घरा कडेन आसा. नॅशनल हायवे दोघांच्या भितर 15 डेज दिला, तुम्ही 15 डेज दिला, 30 डेज दिला. 30 डेज भितर हे कंप्लीट जावपाक सारखे लोकां फ्रीली वचपाक जाय. जर कन्फर्म हो जाएगा ना पूरा? ओके. कॉलेजी कडचे जंक्शन आसा तितून आमचें हायवेचें काम चालू आसा आनी जायते आमचे जे रेजिडेंट MS कॉलेजी कडचे आमचे रेजिडेंट आसा तांची जायती लोकांक प्रॉब्लम येता, जावं उदकाची जावं लायटीचे बाकीचे आमचे जे गॅस पायपलायन लागून जायते आमकां हांगासर लोकांनी प्रॉब्लम येताली आनी लोकांक फेस करपाक पडटा. केन्नाय उदक ना आसता, गॅस मेळना, हाचे ताका लागून लोकांक बरो प्रॉब्लम जाता. आनी वेळेचे मातशे प्रॉब्लम गोंय हांगा चलोन वचपाक सारकें तितलें मेळोंक ना. म्हणून आमी हांगा आयज इन्स्पेक्शन येयलें आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा ते सगळे हांगासर येयल्ले आसा आनी तांकां हांवें सांगलां सगळ्यांक कितें जर काम करता कन्सर्न डिपार्टमेंट आपोवन हांगा ड्रिंकींग करपाक जाय, नाजाल्यार ते एक पायप फोडटा, गॅस फोडटा, हे सगळे प्रॉब्लम जायत आसा आनी लोकांक प्रॉब्लम जाता. हांव फेस लोकांक करचो पडटा. ताका लागून हांवें कॉन्ट्रेक्टराकूय सांगलां, सगळे आमचे ऑफिसरांकूय सांगलां, तुमी ऑन द स्पॉट तुमी जेन्ना ते ड्रिंकींग करता ते ऑन द स्पॉट तांकां तुमी हांगा दवरा आनी तेन्ना तुमी काम करा म्हणून. आनी हांवें ताका सांगलां हांव आमच्या रेजिडेंट जे MS कॉलेजी कडेन हांव ताका रिक्वेस्ट करता, प्लीज आमचें जें काम आसा तें हांवें ताका आतां टायम लिमीट दिलो आसा, 1 म्हयन्या भितर तेणें काम करता म्हणून सांगलां आनी तें करून दितलें म्हाका दिसता. कित्याक हांव जाणा फेस करचो पडटा की आमी डेव्हलप कितें करतले जाल्यार आमकां इल्लोसो पासेंस काडचें पडटा आनी हांव मागता आमच्या लोकां थंय इल्लोसो पासेंस काडा. 1 म्हयन्या भितर ते कितें आसा ते प्रॉब्लम सॉल्व करतले. कित्याक हिंगा जायते आमचे तुमकां खबर आसा जायते एक्सिडेंट आनी जायते जाताले, पूण आमकां सोंपेपण हेंचें कितें जाता मातशें वयर सकयल जालां. पायपलायनी लागून पायपलायन ती हायडीर आसा ती सकयल व्हरपाक जाय, अशी जायती प्रॉब्लम आयिल्ली आसा. तो फेसूय तांकां करचो पडटा. पूण हांवें ते इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा, जे डिपार्टमेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट जे टिचींग करता तेन्ना तुमी ते ऑन द स्पॉट हिंगा आसपाक जाय. ताबडतोब वयर सकयल जाता तेन्ना कितें जाता तेन्ना मेंटेनन्स करपाक जाय. तुमचो मेंटेनन्स करना लोकांक प्रॉब्लम जाता न्हू, हें जावपाक जायना. हांव जाता तितले बेगीन आमी हें काम करपाक रावता आनी आमी लोकांक बरे भाशेन हें आमचें जें फ्युचर कितें आसा तें बरे भाशेन लोकांक मेळचें आनी लोकांक बरें वे मेळचें म्हणून हें आमचें काम चालू आसा. इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा ते भाशेन हेल्थ आमचो कुटवाडा
डॉक्टरान ऑलरेडी तांकां सिवरेजचे कोणें सुटल तांकां नोटीस ऑलरेडी काडलेली आसा हें म्हाका इन्फॉर्मेशन मेवलां आनीक अशें लास्ट टायमूय तेंच्यांनी काडलेलें आतां 2022 आसा हें चालू आसलें पूण तेन्नाय ते डिस्कनेक्ट करताले ते आनी मागीर परत ताका रिकनेक्ट करताले आतां सेम ताका नोटीस काडला म्हाका दिसता हांव नको कन्सर्न डिपार्टमेंटाक वॉटर डिपार्टमेंटाक पावला वो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पावला ना कित्याक म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तेणी नोटीस काडला पूण ताका पावला जाय म्हाका खबर ना कित्याक म्हाका नोटीस मेवला पूण तांकां हें हांव सकाळीं कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक हांव फोन केला विचारलें तुमकां कितें नोटीस पावला पूण तेणें म्हणटा आपणाक पावोंक ना म्हणून ही आतां सकाळची फोन केलो ताका आतां हेजेर कितें एक्शन जातलें हें आमकां पळोवपाक पडटलें कित्याक ऑलरेडी हेल्थ डॉक्टरान सांगलेलें आपूण विदीन 7 days आपूण तें क्लियर करता म्हणून सो आतां कितें करता तें आमकां पळोवचें पडटलें आतां तो रिकनेक्शना मागीर कितें करता तें म्हाकाय खबर ना कितें लास्ट टायम सेम जाल्लें आसा आनी म्हाका डावट आसा कनेक्शन दिलें जाल्यार देखून तें उदक परतें सिवरेजची येतलीच कित्याक हें कंप्लिटली बंद जावपाचें आनी सपोज आतां एक कडेन डिस्कनेक्ट जातलें 5 जाणां बाकीचे आहा तेचें कितें जातलें तेवूय कडेन सोडटले ताकाय परत मागीर डिस्कनेक्शन वचपाक जाय कोण सोडटा ताकाय तेजेरूय एक्शन जावपाक जाय कित्याक हेंचेर 5 जाणांचेर केलें म्हणून न्हू बाकीचे येतले तेजेरूय एक्शन जावपाक जाय आनी हे डॉक्टरान इन्स्टिट्यूट घेवन तेचें ना जाल्यार डिस्कनेक्ट करपाची गरज आसा कित्याक आमकां रस्त्यार सिवरेज येवपाक नाका लोकांक प्रॉब्लम जावपाक नाका तुमचो वॉच आसतलो आमचो वॉच आसतलो आनी हे वॉच आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटान हें पळोवपाक जाय ही ड्युटी डिपार्टमेंटाची आनी पंचायताची ही तुमी इन्स्पेक्शन करून हाचो रिपोर्ट तुमी हेल्थाक कन्सर्न डिपार्टमेंटाक वो दिवपाक जाय Basically lack of space to reroute the pipeline. Okay, because the space is congested and this our petroleum pipeline cannot be lowered anywhere without, like a water line, it cannot be handled. So it has to be laid in a particular profile. Okay, that we are not getting this profile. We were told initially to lay it towards the bakery, but thereafter they said there is no space because there is some shops and other establishments are there. So then finally we compromised. We said we will come it to the drain. Now to come to alongside the drain at NH at this MES junction, we were almost at above 3 meters level. So they need to bring the rock to the ground level. So now they are completing. They said they will complete the rock breaking to the ground level by this week. After that, we will have to make a trench to put our pipeline below the ground because otherwise it is not possible. So another 15-20 days our work should be over. हमको जो प्रॉब्लम्स है ये यूटिलिटी का है तो मेन जुआरी लाइन है जो अभी 15 दिन में अगर कंप्लीट हो जाए तो हम 10 दिन में इसको क्लियर कर देंगे दैट इज द करंट सिनेरियो चलो हॉलीडेज स्कूल हॉलीडेज तब से हम लोग प्लान किया था 1 महीने में काम खत्म करने के लिए लेकिन इसके अंदर लेवल नियरली 7 वाटर सप्लाई पाइपलाइन आ गया था डिपार्टमेंट किसको भी मालूम नहीं किधर से कौन सी लाइन किधर से किया है फाइनली लास्ट सैटरडे संडे शट डाउन लेके पूरा लाइन सब टेम्परेरी हमने शिफ्ट कर दिया है इससे भी एलसी डिपार्टमेंट का भी केबल्स पूरा सब निकाला अभी बाहर एक्सपोज करके और ओवरहेड लाइन भी शिफ्ट हो गया ऑलरेडी अभी बचा है अभी जुआरी वाला आधा लाइन थोड़ा बचा है जुआरी वाला अभी 15 दिन में करके देंगे पूरा उसके अंदर उसके बाद एक 10 दिन में हमारा काम कंप्लीट कर सकता है अभी प्लान बनाया आपने पाइपलाइन कैसा शिफ्ट करेगा कौन सा जगह पे करेगा क्या नहीं अभी टेम्परेरी डाला अभी पूरा लाइन और चला जाने वाला है अभी रेगुलर था 7 लाइन अभी हम निकाल के सबको निकाल के अभी 2 ही लाइन कर दिया 300 है 150 लाइन कौन सा पाइपलाइन शिफ्ट करना बाकी है अभी 2 ही है 300 150 पहले था 100 था 150 का 4 लाइन था अभी सब डिस्कट किया पूरा लाइन अभी संडे शाम से ऑलरेडी पानी सब चालू अप्रोक्सीमेटली 1 महीने के अंदर ये काम खत्म हो जाएगा खत्म हो जाए आता हे सगळी पडून गायल न्हू हे सगळी पडून गायल ते रिपेअर करपा जाय न्ही ते अजूनही रिपेअर करूं ना काय ना 1 म्हयनो जालो बरी हेमी पयलीं तो प्लानिंग बी कांय करूं ना हां बाबा कशें करपाची ही पायपलायन काडपाची गॅसा पायपलायन काडपाची ज्वारी काम ज्वारी न्ही अरे कांयच करूं ना पायपलायन तशी दवरला आनी लोक हिंगा सगळी इतलो सफर जाता लोक बँकान वचूं मेळना खंयच्या शॉपाचेर वचूं मेळना हां आमी हिंगा आतां लोक पब्लीक तरी कसो ओगी रावले बाकी कडेन जाल्यार ह्या नाक जाल्यार रोड बंद आनी कितें करताले पण तुका हिंग तरी आसतना आमी सगळ्या लोकांक समजावन करतले म्हणून आज आमी MLA आपयला तूं बाबा येवन हिंग कितें डिसिजन सारकें हें कर आनी कितें क्लियर कर आनी चल ना जाल्यार आमी हिंगा रोड कंप्लीट त्रास कितले जाता तुमकां त्रास भरपूर येवपा वचपा त्रास जाता बशी हिंगा सारकी हें करनाय ह्यो ज्यो बशी आहाय पळय थिंग त्या बस स्टॉपार रावनाय लोकांक हिंग सोडटाय त्यो जाणटे बायलो हेवटेन वचपा जायना ह्या वाटेन हां लोकांक सगळे त्रास जाता स्टुडंटांक त्रास जाता पायपलायन फोडीता म्हणटा पायपलायन फोडीत आसाय पायपलायन पडटाय गॅस पायपलायन पडटाय आं तेजेर बाबा बेगीन कोण येवन बाबा तें बेगीन केलें लपडी केल्या शिवाय चालू करनाय
तुम्ही डिसिजन घेतला बंद करपाचो रस्तो एक आमी हे जर तर करनाय जाल्यार आमी डिसिजन येयला की आमी खऱ्यान सगळे लोक येवन आख्खो लोक येवन बंद करतात. कोण कितें करता ते तुमकां पडून गेले ना आमकां कांय पडून गेला. आमचें काम करून दिवपा जाय. ही लायन ज्वारीन जाता तितली बेगीन हें करूंक जाय, शिफ्टिंग करून आमकां काम करून दिवपा जाय. कळ्ळें तुका? आतां आमगे MLA कितें आसता एक्सपोर्ट करून घेतलो तेगे फुल्ल जबाबदारी. ते कितें आमी ताका निवडून दिलो आसता. प्रॉब्लेम म्हणल्यार हेंच्यांनी कम्युनिकेशन ना जुवारी आनी हायवे. जुवारी कितें जालें तेंच्या म्हणटा आपणाक प्लानिंग दिवना तेंच्यांनी प्लानिंग मागताले. PWD कशेंय गेल्यार PWD सेम म्हणल्यार आमचे कडेन एक प्लान ना. हे हायवे ऑथॉरिटी आहा ते सेंट्रलाचे जे आपणाक जाय तशें घोवणयतात. तुजो प्लान चेंज जाता मागीर जुवारीचोय सगळें चेंज जाता. ते पायप ते नाफ्ताचे एक सपोज एक लीक जाय तर व्हडलो प्रॉब्लेम हांगा. तर तेंच्यांनी चिवपा जाय हायवे कितें हायवे करता नॅशनल आमकां नॅशनल केला 70-80 हजार लोकांक रोख रावता. पण ह्या लोकांक कितले म्हण दीस रस्त्यार येतले सगळे कामाक वचपाचे लोक आसा. आमच्या पंचांनी खूब हेल्प केला. पंचूय भोंवलो तेंच्या वांगडा. आतां म्हणटात ते मोडपाचे म्हणटात. अरे तुमी मोडपाचे आहा तर तुमी पंचायती कडेन वचपाचे. पंचायत जो पर्यंत मोडिना तुमी स्टॉप करा काम. सगळे तुम्ही क्लियर करूंक जाल्ले तेन्ना कोणोंक जाल्लेले. हे आतां 70-80 हजार लोक अशे जेवटेन गल्लींतल्यान वयता. एक धाकटो एक रस्तो काडला तितूंतल्यान ते लोकांचे 2 रस्ते. त्या रस्त्यान 2 गाडयो सुटना. स्कॉलाची बसी येना. भुरगे घरा कडेन उरले. डिसेबल भुरगे हांगा खूब आसा. कशें व्हरतले हें जावपाचें ना. बेगीन जाता तशें बेगीन हेंच्यांनी ट्राय करपाचें. नाल्यार आमी थोडे दिसान आमी रस्त्यार येतले शुवर. आमी कोणाचें आयकपाचें ना जो पर्यंत रस्तो जायना म्हण. आयज MLA येयला तेच्या पयलीं पंचानूय येयलेले. आतां कोणाक कितें उतर दिला तें आमकां खबर ना. आतां आमी तर स्वताच्या दोळ्यान आयकलां ते नेक्स्ट 15 डेज आपूण क्लियर करता. नेक्स्ट 15 डेज हय जुलय मरे जुलय 15 सांगला न्हू. जुलय 51 क्लियर आमी रस्त्यार येतले. आनी उपाय ना. हय अरे हांगा कितें हांगा एक सपोज पायपी फुट्टा आनी एक लायन आसा आमची गॅसीची. ती गॅसय ना जाता. गॅसीची पायप लोक हांगा उपाशी रावची पाळी येयलेले आसा. उदक ना गॅसूय ना. मातशें हांगा गिजडगन जाला गिजडगन. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.